जी काल एक पर्वरी वयवाडो हांगासर जी डेड बॉडी सापडलेली आसा त्याची नवी अपडेट घेऊन सध्या आम्ही तुमच्या समोर येयलेले आसा। तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें की काल रातच्या 2च्या सुमारास एक पर्वरी वयवाडो रस्त्या कुशीक एक डेड बॉडी सापडलेली आसा। अशी सध्या आमकां म्हायती मेवलेली आसा की ही डेड बॉडी जी आसा तो खंय तरी रावपी वेस्ट बेंगॉलचो आसा आनी खंय तरी एका सलूनान खंय तरी काम करतालो अशी इन्फॉर्मेशन सध्या आमच्या मेरेन पावलेली आसा। एज त्याची खंय तरी हो भुरगो जो आसा हो 20 ते 25 वर्साचो हो भुरगो आसा। सध्या सोर्साची म्हायती प्रमाणे अशें आमकां कळलेलें आसा की ताका खंय तरी पयलो मारलो आनी एका 4 व्हिलरीन घातलो आनी ती 4 व्हिलर थेट पर्वरी वयवाडा ह्या रस्त्याचेर येयली। जेन्ना पर्वरी वयवाडा ह्या रस्त्याचेर जेन्ना सुमसाम जागो आसलो आनी ह्या अंधाराचो काळोख आसल्या कारणान हेचो आधार घेवन ती डेड बॉडी जी आसा ती खंय तरी 4 व्हिलरींतल्यान रस्त्याक भायर उडयली आनी ती 4 व्हिलर जी आसा ती खंय तरी टर्न मारून परत पर्वरी सायडीक येयलेली आसा। सध्या जेन्ना ही गोष्ट पर्वरी पुलिशेक कळली तेन्ना पर्वरी पुलीस व सालिगांव पुलीस व तशेंच कलंगूट पुलीस जी आसा घटनास्थळी पावले त्यांच्यानी इन्व्हेस्टिगेशन आपल्या तरेन सुरवात केल्ली आसा आनी आयज सकाळ मेरेन जी बॉडी सापडलेली आसा त्या जाग्याचेर सध्या पुलीस घटनास्थळी पावले त्यांच्यानी पूर्ण इन्व्हेस्टिगेशन केल्ली आसा आनी ते आता सध्या जितली तांकां वाटेर जितली CCTV फुटेज मेळटा ती CCTV फुटेज कलेक्ट करीत आसात। सध्या जशी जशी अपडेट आमकां परत ह्या केसी फाटल्यान मेळत रावतली तशी तशी जी अपडेट आसा आमी सदांच तुमच्या समोर हाडीत रावतले। पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर हांव साई प्रसाद कुबडे पर्वरच्यान।